तुमकां दिसतलो सिव्हिलांचेर बाबा कितें तरी चेंजीस येवपाक लागलेले आसा एंड आय विल वर्क व्हेरी हार्ड फॉर ये पाहिजे तुम्ही इथं पुढे येता दीपकराव जायला चालू होईल माझ्या पुण्याला मानसी पडटली पूण तुवें घेवनच येयल्ली पूण हे खेपेचे एक्सेप्ट केले आमी पळयता की खूश दीस पयली आय वूड लायक टू थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामू नाईक तशेंच आमचे राज्यसभा MP श्री सदानंद शेट तानवडे आनी आख्खे आमचे कॅबिनेट कलीग आनी तशेंच आमचे पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर्स कित्याक आयज जी जबाबदारी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी सिर्वेज डिपार्टमेंटाची म्हाजेर दिल्लेली आसा आनी आयज तेजो हांवें चार्ज घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता की आयज एक खंय तरी एक इम्पॉर्टंट आनी एक मोठी जबाबदारी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाजेर सोंपयलेली आसा कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आयज जे सिवेज डिपार्टमेंट आसा ते सदांच जो PWDचो मिनिस्टर आसतालो तोच चेअरमॅन आसतालो आनी ही गेली आतां कितलोसो टायम जालो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेजो चेअरमॅन आसलेलो बट आयज खंय तरी जे हांव म्हणटा एक इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन सिवेज म्हणटा ती आनी हेजे खुबशे म्हत्व आसा कित्याक आयज लोकांच्या डेली लायफा मध्ये हेजे इम्पॉर्टन्स आसा आनी तेजे लागून म्हाका दिसता जी जबाबदारी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिल्लेली आसा म्हाका एक इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन म्हाका दिसता ते घेवन जो उरलेलो टायम आसा तेजे भितर ताका जस्टीस दिवपाक लागून आनी ते पूर्ण काम करपाक लागून जे पर्यंत म्हाजे कडेन प्रयत्न जातले ते प्रमाणे हांव करतलो आनी खंय तरी म्हाका स्वताचे आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे पार्टी प्रेसिडेंटाचे यांचो पूर्ण सपोर्टान म्हाका दिसता जी सिर्वेजीचो इश्यूज आसा ऑल ओव्हर गोवा जाता त्या प्रमाणे हांव तो सॉर्ट आउट करपाक लागून म्हाजो प्रयत्न आसतलो हांवें तुमकां सांगीत आसता की ते इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन एक म्हत्व आसा ते कॉर्पोरेशन तेजी कामां ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लेली आसा कित्याक आयज आमी पळयता की आतां म्हाजे कडेन जे एस्टिमेट्स येयलेले आसा जे ऑलरेडी पर्वरी 20 MLDचो वर्क जे आसा STPचे ते स्टार्ट जावपाचे आसा त्याच प्रमाणे कुर्चोरे 5.50 MLDचे तेवूय स्टार्ट जावपाचे आसा मागीर बांदोरा 15 MLDचे मागीर कुर्ती 8 MLDचे मागीर रायबंदर अशे कितले कडेन हे प्रोजेक्ट ऑलरेडी स्टार्ट जावपाचे आसा म्हणजे इन नेक्स्ट 6 मंथा भितर हे सगळे स्टार्ट जावपाचे आसा सो हेज्या पयलींचे कंप्लीट स्टार्ट ऑलरेडी जाल्लेले आसा थोडे कंप्लीट जाल्लेले आसा दिस आर द न्यू प्रोजेक्ट जे आमचे स्टार्ट जावपाचे आसा सो म्हाका दिसता STBचे जे प्लांट्स हे येवपाचे आसा आनी जे हिसपान मोठो प्रोग्रेस कित्याक हो एक इम्पॉर्टंट आनी त्याच प्रमाणे हांवूय अपील करता आमच्या आख्ख्या लोकांक स्पेशली कित्याक बाबा जी कनेक्शन आसा ती कनेक्शनां लोकांनी घेवची म्हणून खुबशे लोक कशे आसा आमचे कनेक्शन घेयनासतना रावता सो हांव मागता तेंच्यांनी सगळ्यांनी सर्वीस कनेक्शन ही घेवची पर्सनली हांव तेंकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता आनी जाता त्या प्रमाणे म्हाका दिसता इवन टायम शॉर्ट आसलो सुद्दां जाल्यारूय म्हाका दिसता जे कॉर्पोरेशन आनी सपोर्टाचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आनी म्हाजो स्वताचो कॉन्फिडन्साचेर म्हाका दिसता हो थोड्याशा टायमा भितर आमी खुबशीं कामां करून घेतली डेफिनेटली गौतम हांव एग्री करता आनी म्हाका खबर आसा कित्याक फक्त पणजे न्हू हे सगळेच कडेन आसा आनी कितें आसा मेन कितें आसा पायपलायनी ओल्ड आसल्या कारणान खूब पयलींची पायपलायन ती खंयची तरी रिप्लेस करपाची आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सुद्दां जे कॉन्स्टिट्युन्सीसून हांव येता मुरमाग पासून आमकां थंय मेजर प्रॉब्लम आसा सेवेजीचो सो ही ओल्ड पायपलायन आसल्या कारणान आतां ती न्यू जाल्लेली आसा पळय थंयसर प्रॉब्लम ना स्पेशली वास्को असले सिटीक खुबसो प्रॉब्लम आसा मागीर जी पयली कंप्लीट जाल्लेली आसा पळय सिटी जशी मारगांव बीन हांगा खुबसो प्रॉब्लम आसा इवन तुमी म्हटलें पणजे
सो म्हाका दिसता हे जाग्यार घालपाक इट इज अ बिग चॅलेंज फॉर मी एंड आय विल एक्सेप्ट दॅट चॅलेंज आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हे जे लिकेज सिस्टम आसा आनी जी ओल्ड पायपलायन आसा ती 100% विदीन नेक्स्ट 6 मंथ्साच्या भितर हांव करून घेतलो आनी हांव पर्सनली इंटरेस्ट घेतलो. हांव पर्सनली वचून ते इन्स्पेक्शनाक करतलो, पर्सनली थंय वचून जो विशय आसा तो सॉर्ट आउट करून घेतलो आनी तुमकां हे फुडल्या 6 म्हयन्यात जे म्हाजें काम आसा ते तुमकां सगळ्यांक दिसतलें आनी आय विल डेफिनेटली गेट इट डन. कित्याक जी रिस्पॉन्सिबिलिटी येदो एक विश्वास धरून म्हाजेर दिल्लो आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ते हांव नक्की पूर्ण करतलो. Another issue is that आणि खरंच तुवें सांगलें एक बरो पॉयंट तुवें रेज केलो बिकॉज वॉट हॅज हॅपन जे न्यू प्रोजेक्ट्स येवपाक लागलेले आसात स्पेशली आमी हे मेन आमचे सांकवाल एरियान पळयता जे व्हडले प्रोजेक्ट येयलेले आसा थंयसर तेंच्यांनी अजून पर्यंत सिरवेजचो तेंचो इश्यूज आसा जी कनेक्शन बरोबर नासल्या कारणान ते सिरवेज जे आसा ते टँकरांनी भरून ते धाडटा आनी ते धाडल्या उपरांत ते खंय डंप करता तुवें म्हटलें अशें ओपन प्लेसीचेर ओपन स्पेसीचेर डंप करपाक लागलेले आसा आनी इट इज अ मेजर चॅलेंज. आनी म्हाका दिसता जे कनेक्ट म्हाजे आसा आनी जे ग्राउंड लेवलारसून हांव काम करून येयलेलो आसा आनी जे ऑर्गनायझेशन आनी बाकीचे जे सगळे म्हाजे वांगडा लोक जे आसा पळय म्हाका दिसता हे जे विशय चलता पळय ते हांव फायंड आउट करतलो विथ माय कनेक्शन आनी हे खंय तरी बंदी हाडटलो हेजेर तुका हांव आश्वासन दिता. आनी म्हाका दिसता हे जे इल्लिगली जे वेस्ट जे आसा पळय सिवेज जे ओपन स्पेसीचेर सोडटा पळय ते बंद करचो. okay, another one more issue is that चीफ मिनिस्टरान एक इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन जे केन्नाच खंयचे तुमी पयलें आसतलें आमदारा कडेन कितें नांवां आसात म्हाका दिसता कोण एक सुरेश परुलीकर आनी आमचो एक घनश्याम शिरोडकर हे दोग जाण MLA नासले. सुरेश परुलीकर सो जेन्ना जाला तेन्ना तो एक्स मिनिस्टर आसलो सो तो असो नासलो बाकीचे सद्दां ते ऑफिसरां कडेन आनी PWD मिनिस्टरा कडेन आसताले. फर्स्ट टायम रिस्पॉन्सिबिलिटीची चीफ मिनिस्टरान म्हाजेर विश्वास धरून म्हाजेर दिल्लेले आसा आनी म्हाका हांव तुमकां इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदता पूर्ण खात्रीन की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव पार करतलो. कित्याक आयज कशें आसा हे डिपार्टमेंटाच्या भितर काम करपाक गेले जाल्यार खूब काम आसा. इट्स अ वास्ट कितें सिवेज म्हणटा तें इम्पॉर्टंट आमी कडेन इच एंड म्हणल्यार डेली लायफान कशें आमकां जे उदकाची लायटीची जी गरज पडटा पळय ते प्रमाणे सिवेजीक लागून खूब लोकांक त्रास जाता आनी हेजे प्रॉपर कनेक्शन ऑल ओव्हर गोवा केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता आनी आयज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन सुद्दां हेजेर चड भर दिल्लो आसा. सो सिरवेज कनेक्शन ऑल ओव्हर इंडिया हे करचें म्हणून. सो म्हाका दिसता जी जबाबदारी म्हाका दिल्लेली आसा ती जबाबदारी हांवें घेतलेली आसा आनी हांव निक्के ते पूर्ण करतलो. सर तुमकां मिनिस्ट्रीचे हे आशिल्ली आस आशिल्ली ते मेळून आनी तुमकां आतां महामंडळ मेळ्ळा तुमी हेजेर खरेंच हॅपी आहा? पळय म्हाजे फेसाचेर दिसना हांव हॅपी आसा म्हणून पण तुमकां मिनिस्ट्री जाय आशिल्ली. ना कशें आसा are you happy because this is a huge ऑनरेबल budget चीफ and मिनिस्टराचें डिसिजन आसा सो आय वॉज बीन कन्सिडर फॉर दॅट. सो आयज ते काही कारणां लागून वयर सकयल कितें जाला म्हणून ते जावना बट ते जावना म्हणून अशें ना कितें बाबा आयज जी इम्पॉर्टंट एक कॉर्पोरेशन म्हाका दिल्लेलें आसा सो थंय तरी न्याय दिवपाचो प्रयत्न म्हाजो चालू आसतलो. फुडें मिनिस्ट्री मेळपाची ना मेळपाची हे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डिसायड करतलो आनी चीफ मिनिस्टर वील टेक द रायट डिसिजन एट द रायट टायम. आनी आयज जी जबाबदारी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका दिल्लेली आसा एज अ सिरवेज कॉर्पोरेशन चेअरमॅन हांवें ती एक्सेप्ट केल्लेली आसा आनी म्हाका दिसता हेजी आतां परफॉर्मन्स म्हाका दाखोवचें पडटलें. इफ आय डोंट परफॉर्म देन आय वील बी अ फेलियर. सो माय रायट नाव माय ड्युटी इज टू परफॉर्म आनी हांव परफॉर्म केल्या उपरांतूच आय मेट गेट अ बिगर थिंग. संकल्प one more केला पहिली PWD नासलेली आता ती सेपरेट केलेली आसा इट इज कम अंडर फायनान्स. लिस्ट सांगलें सो आता फायनान्साच्या भितर येयलेली आसा. आता इवन जो स्टाफ आसा जो पहिली PWDचो आसलेलो तो आता सिरवेज डिपार्टमेंटान घेतलेलो आसा तेजे अंडर ते केल्लेले आसा. सो हेजेर बाकीची जे डिटेलान आसा तेजेर हांव स्टडी करतलो बट इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदता हे जे कॉर्पोरेशनाक न्याय दिवपाचो म्हाजो प्रयत्न सर ह्या कॉर्पोरेशन ना तेजे भितर. ओके. सो हांव म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीची कितें कितें कामां पेंडींग आसा तेजे भितर हांव बजेट तेजे भितर हाडटलो आनी म्हाका तुमी जे म्हणटा बजेट कितें आसा तें म्हाका एक्झॅक्टली फायंड आउट करता. अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज कितें आसा तर 200 crores कितें तेजो हे आसा बजेट आसा इयरली. सो आतां फुडलो बजेट येतलो मार्चान तेन्ना मागीर आमी पळोवया तेजो कितें आसा आनी मॅक्सिमम बजेट कितलो आसूं मॅक्सिमम जी कामां इट इज नॉट नेसेसरी आमचो फक्त गोवा ताका सेंट्रलाची खुबशी स्किमी आसा आनी बजेटूय आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फॉर दीस डिपार्टमेंट सिवेज डिपार्टमेंट. सो तेजो मॅक्सिमम युटिलायज करून जर लोकांचे फायद्याक लागून करूंक शकता जाल्यार म्हाका दिसता हे करून घेवपाचें आनी जाता तितलें हांव सगळ्या आमदारांकूय रिक्वेस्ट करपाक सोदता की बाबा जी जे इश्यूज पेंडींग आसा रिगार्डींग सिरवेज आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तेंच्यांनी सगळ्यांनी प्रपोजल दिवचो आनी बेगीनच्या बेगीन
इलेक्शनाच्या पयलीं आमी लोकांक तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट दिवपाचो प्रयत्न करता. One more thing is that MLA, माझे एज फार एज माय परफॉर्मन्स इज कन्सर्न, येस आय हॅव परफॉर्म, म्हणजे माझे परफॉर्मन्स हांवें ट्राय केलेलो आसा कितें मॅक्सिमम जे करूंक शकता ते हांव करपाक. वेन इट कम्स टू द पार्टी लेवल, पार्टीचे जे प्रोग्राम्स आसा बाकीचे आसा देर ऑल्सो आमी 100% आमी दिल्लेले आसा. सेम वे ही जी जबाबदारी घेतलेली आसा कॉर्पोरेशनाची 100% हांव ही जी परफॉर्मन्स माझे दितलो आणि तुमकां एक 6 म्हयन्या उपरांत तुमकां कळटलें बाबा जे परफॉर्मन्स हांवें केला काय ना. सो आय एम जस्ट आस्किंग यू फॉर अनदर 6 months एंड आय विल परफॉर्म टू माय बेस्ट स्ट्रेंथ कितें आसा तें आनी हें सगळें घडोवन हाडटलो. कित्याक मेजर नेटवर्क, सिवेज नेटवर्क इज इम्पॉर्टंट. आयज हांव पळयता जशें म्हाका आतां क्वेश्चन केलेलो इवन इन पेंजीम, सो खुबशे आमचे इश्यूज पेंडींग आसा. इवन हो आतां सिरवेजीचो जो रायबंदरचो इश्यू आसा तो आमचो इट इज कम अंडर वर्क इज इन प्रोग्रेस अंडर इमेजन स्मार्ट सिटी, बट आमी तो आतां सिरवेज डिपार्टमेंट तो टेक ओवर करता कॉर्पोरेशन. सो वी विल बी टेकिंग इट ओवर आणि जे बाकीचे विशयज आसा ते करतले. म्हाका दिसता पूर्ण सपोर्ट म्हाका आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, PWD मिनिस्टर आणि आमचे पार्टी प्रेसिडेंट दामू नायकाचो मेळटा. फर्स्ट वर्क जो जातलो वर्क ऑफ STP एंड ट्रम्प मेन इज इन प्रोग्रेस, तो ऑलमोस्ट तो आतां नदर 3 महिन्या भितर आमी ते काम स्टार्ट करतले. पणजेचे कितें आहा? पणजेचे आसा रायबंदरचे आसा, कुर्ती आसा, उंदीर आसा, बांदोडा, पर्वरी आसा आणि आमचे कुडचरेम आसा. अंकल पाटो इश्यू आसा पाटो सिवेजच्या पाटोच्या हेजे भितर ना सध्या. हेजे भितर बाकीचे पाटेचेर आसा. कित्याक हांव म्हाका पळय वॉटेवर तुवें सांगल्यार सारकें आसा. कित्याक पाटेचेर आमी सांजचो गेलो सुद्दां तेजो तो वास येता. सो हांवें पळयलेलें आसा. आर्ट एंड कल्चराकडे जावन ते फूल मग तुम्ही आता ते इन्स्पेक्शन करताले? ते सुद्दां हांव इन्स्पेक्शन विदीन नेक्स्ट वीक हांव ते करून घेता. ना पण आता ते वास येता. तेजेच म्हणटा विदीन अ वीक हांव ते इन्स्पेक्शन करून घेता न्हू. विदीन अ वीक पिरियड ते इन्स्पेक्शन, कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केलेले आसा. कित्याक हांव तेन्ना गेलो तेन्ना हांव ते कोणाक तरी मेळपाक गेलो ताका विचारलें बाबा वास कित्याक येता काय म्हणून इतलो. सो आय डोंट नो द रिजन कितें आसा. सो आय विल ट्राय टू ते इन्स्पेक्शन करून. की तुका देखून वास येता तुझ्या जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल कांयच करना. आयज घेतला चार्ज. तुवें घेतला पण आयज घेतला चार्ज. हांवें तुका सांगलें एका विका भितर तो इश्यू कितें आसा तो हांव इन्स्पेक्शन करून हांव सॉर्ट आउट करून दिता. तुवें चार्ज घेयत जाल्यार सारकें कोणेन तरी इनिशिएटीव घेवची पडटा न्हू. somebody has to take the initiative. My office has done extremely well. आता तुम्ही पळयता सिरविजीचे अशें ना कितें बाबा पयलींच्या पेक्षा इट इज मच बेटर. आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना चेअरमॅन असलो त्याने भरपूर काम करून घेतलेलें आसा सिरविजीच्या बाबतींत. ते आमी डिनाय करूंक शकना. आनी हेज डन अ वंडरफूल जॉब. आणि तेज्या लागून म्हाका दिसता फुडें जी चार्ज हांवें घेतलेलो आसा म्हाजे कडेन जाता ते देवाच्या आशिर्वादान आणि तुमच्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर म्हाका दिसता हे करून घेतलो.